सावजुजेदी आरियल आणि डेम्पो एससी यांच्यामध्ये फुटबॉल सर्त बरीच रंगली। बाणावलेच्या एसएजी खेळामळार ही सर्त गोला बगर बरोबरीचेर सोपली। पळयात सावजुजेदी आरियल आणि डेम्पो एससी यांच्यामध्ये फुटबॉल सर्तीत कोण गोल मारतलो हाचेर खेळामोगींची नदर तिगून आशिल्ली। जीएफएच्या पहिल्या विभागाचे लीग मॅचीत दोनूय पंगडांनी गोल करपाचे पुराय यत्न केले, पण तांकां एकय गोल करपाक यश आयले ना। बाणावलेच्या एसएजी खेळामळार ही सर्त गोला बगर बरोबरीचेर सोपली। पूर्ण वेळ मॅचीचे निमणेकडेन गोल नसताना मॅच जाली। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।